मी असा जेत म्हणून देवाची आशा ताच्या की चड कोणायची ना. ओके, म्हजी एक ल्हान एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेता. आमी मिसाक वेचे परवा आतां क्रिसमस सेलेब्रेशन आमी करता, अशें जायतलीं फेस्तांव आमी आचारान करता, नोवेनां करता न्हय करता म्हणून हांगा पुरो आमी क्रिस्तांव जिंत आसा न्हय. आतां हें आमी कित्याक करता? आमी आमकां समाधानान जियेजे आनी सर्गा वसाचे वय गी न्ही, दुसऱ्या खंयच्या उद्देशान करता गी. ओके, आमी अशेंत अरियेका आयतारा म्हणले बरी हांव मिसाक वेतालो. म्हजें पळया म्हजें जिवीत ह्या देवाच्या उतराक येवच्या पयलें, देवाच्या उतराक येवच्या पयलें तुमी जर तर पळोवंक गेल्यार मिसाक वेतालो, नोवेनां करतालो, आराधन पुरा करतालो, उपरांत बरो भुरगो जावन आसलो. बरो भुरगो जायचे की नाका, सोरो पिवून होतो न्हय. सोरो पियेल्यार सर्गा वचना म्हणटा आमी थोडी, म्हळ्यार देवाची उतारी सांगता. सो आमी सोरोय पियेनातलो, सोरो दिवंक दिनातलो, व्याभिचार करनातलो, फोटी मारनातलो, फोर्साक सांगनातलो आनी दुसऱ्यांच्या कोणाय कडेन म्हाका राग ना. आतां हांव खंय वेता तुमी सांगा. हां, ओके, बारी बरें. अशें हांव चिंतलो ही सगळें कामां करी जाय, बरें कामां करी जाय आनी बरींत कामां करनातलो. म्हाका मस्तू पयशे मेळटाले, हांव गल्फांत आसलो. सांबाळ सोन न्हू मस्तू 80-90,000 एबाव सॅलरी. सोन न्हू हे सॅलरी, हे सोन न्हू मस्तू पयशे मेळटाले आनी तेय खाण घेनातलो हांव. जाय ते खाण घेनातलो, फाटीन दिल्ले हांवें. आनी अशें म्हयन्या मस्तू मेळटाले तेय काडून. आतां चिंता हें पुरो आमी करी जे, कित्याक करी जे म्हळ्यार हांवें बरो भुरगो जायचे आनी सर्गा वसाचे. आनी कोरोना संदर्भार म्हाका देवाचें उतार मेळ्ळें. देवाच्या उतरां नियाळ करूंक येताना म्हाका एक समजलें, हांवें इतलीं बरीं कामां केल्यात न्ही, हांव खंय येता कोत्ता की हेमकोंडाक येता म्हणून काडलें. आतां तुमी चिंता आमी इतलें हांवें हें पुरो करन जर तर हेमकोंडाक गेल्यार कितें फायदो? इतलें आमी मिसाक वचोन आराधन करन, बरीं कामां करन, समाज सेवा करन, पुरा करन, आवय बापायक एक बरो भुरगो जावन, बायलेक एक बरो घोव जावन, पुरा करन, कामाच्या जॉबार एक बरो एक कामाचो जावन, सगळें करन हांव जर तर हेमकोंडाक गेल्यार फायदो कितें? शे खंय कोण शे म्हणटा पळया. हें नीज मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार रोमाकारां बरयल्ल्या अध्यायान म्हाका कितें कळ्ळें गे म्हळ्यार, फस्ट कळ्ळें की म्हाका रोमाकारांचो अध्याय आमी त्या टायमार ध्यान करनासले हांव. आनी त्या वेळार म्हाका एक कळ्ळें की म्हज्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं म्हाका सर्ग मेळना. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आसा, तें तुमी काडनाकात, मागीर हांव करता सांगता. पळय अशें हांवें सांगलें न्हय व्यभिचार करूं ना म्हणून. जर तर पळया म्हजें तें आसचें खोटेंपण पळया एक दाखयता हांव. पयलें म्हणलो पाताक करिना म्हणून न्हय. आतां पळया मातेवाचो अध्याय 5व्या अध्यायांत 28 वाक्य जर तर पळोवंक गेल्यार एका स्त्रियेक पाद दृश्टीन तुवें पळयल्यार तिचे सोमें व्यभिचार केला म्हणून. व्यभिचार केल्ल्यांक कालें करीचें खंय? फातर उडोवन जिवेशी मारीचे वय गी. आतां देवानच दिल्ले नियम न्हय एक जालें. उपरांत आनी एक, ह्या संवसाराची इश्टाकात व्हडलो ग्रेस्त जायचे म्हणून मनांत आसा गी. आतां इल्लिगल न्ही, लिगलीत नीट वाटेनींत जायचे की म्हणून आसा गी. सक्टांनी म्हाका मेसवाचे, व्हडलें घर बांदिचें, सक्टांनी म्हाका पळय जाय, सालाम मारी जाय म्हणलें मनांत आसा गी. तशें जाल्यार जाकोबाचें पत्र आसा चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4, ह्या संवसाराची इश्टागात म्हळ्यार देवाचो दुस्मान जावचें. आतां ह्या संवसाराची इश्टागात हांव करतालो गी. देवाचो दुस्मान जाल्यार म्हाका देव ताच्या राजान बसयता गी. अशें कसो आसलो म्हळ्यार म्हजें जिवीत हें एक वाक्य सांग आमकां कळाचें. कित्याक म्हळ्यार मातेवाचो 23 अध्याय 28 वाक्य. 23-28. अशें तुमी बैल्यान भाग्यवंत म्हूण दिसतात. अशें हांव बैल्यान भाग्यवंत म्हणून दिसता, पूण तुमचे भितर बरोवन आसा. तुमच्या भितर बरोवन आसा सगळें कपाटीपण. सगळें कपाटीपण. म्हणजे भितर काले आसा कपाटीपण. बैल्यान हांवें सांगलां आतां बरोच तूं म्हणून. भितर काले आसा कपाटीपण कपाटीपण आनी अक्रम आनी अक्रम
हाय तुमकां शास्त्रियानो आनी ओके. फारिजेवानो ओके कपाट्यानो ओके प्रवाद्यांचे फोंड तुम्ही बांधतात ओके आणि भक्तियांच्यो समाधी तुम्ही नेटयतात ओके आणि म्हणतात आमच्या पूर्वजांच्या काळार आम्ही असल्याव जाल्यार प्रवाद्यां तूं ಇಲ್ಲಿ मुखार गेली म्हणून चिंता ओके 27 वाक्य वाच बाय हाय तुमकां शास्त्रियानो आनी फारिजेवानो आय तुमकां शास्त्रावन आणि फारिजेवानो कपाट्यानो कापाट्यानो सुनो काडलेल्या फोंडा बरी सुनो काडलेल्या फोंडा बरी कोण म्हाका देव सांगता त्या दिस शास्त्रांक आनी फारिजेवांक सांगतलो तुम्ही सुनो काडल्या फोंडा बरी वयर ग्रॅनाइट मार्बल घालांगी आतां पळयन पळयतना ग्रॅनाइट इटालियन मार्बल थोडी बरो आसात इटलीचे आनी अमेरिकन टायल्स बरोवन घालतात बऱ्यो वयर पूण भितर कितें त्या सुन्या पोंडा भितर आडा आनी घाण मात्र थंय कोणी रावोंक आशा येता की हां म्हजे ही परिस्थिती तशेंच भायर सुनो काडलेल्या पोंडा बरी भायर टायल्स आनी बरो घालून बरो दिसतालो भितर कितें आसा कुसाडाय आनी हें खाण्णो न्हू देवाच्या राजाक वचोंक जायना थंय तें सो पथकां ऑलरेडी आसात मनशांक मुखार मात राव बागेवंत पूण भितर सगळी कुसुडाय आसा आनी देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळेंत म्हाका कळ्ळें म्हज्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं म्हाका सर्ग मेळना कित्याक गे म्हळ्यार एक स्पश्ट जालें जर तर म्हजी बरीं कामां म्हाका सर्ग हाडून येता जाल्यार आतां वडोलतोन वागदाना विशयांत उलयताले न्हय इजाया प्रवादीच्या वागदाना जेरोमिया प्रवादीच्या वागदाना तें जेजू क्रिस्ता मुखांतर पूर्ण जालां गी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो गी मनीस जावन तो मेलो गी तो कित्याक मेलो म्हज्या पातकां खातीर जर तर म्हजीं बरीं कामां म्हाका सर्ग आपूण उरता जाल्यार ह्यो व्हडलो देव सर्ग सोडून ह्या संवसाराक येवन ताणें कित्याक मोरा जाय आसलें म्हजीं बरीं कामां म्हाका सर्ग आपूण उरतात न्हय देवाक तकली ना म्हणून हांव चिंतालो देवाक तकली ना आतां म्हजीं बरीं कामां म्हाका सर्ग आपूण उरता जाल्यार हें म्हाका स्पश्ट जालें की देखून हांवें एक निर्धार केलो कालें गरजेचें सोम्या म्हूण कांय ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो रात आनी दीस म्हणले बरें देवाचें उतार ध्यान करून सुरू केलें देवाचें उतार ध्यान करतना पयलें म्हाका कितें जालें गे म्हळ्यार पवित्रपणाची जिवीत जियोंक जालें तुमी कोणी आहा पळय एक हांव सांगता पवित्रपणाची जिणी तुमकां कोन्नाय की जियोंक जायना तुमी कितलेंय मागणें केल्यार कितलेंय हात पांय वयर केल्यार तुमकां पवित्रपणाची जियोंक जायना खालेंय करा तुमी तुमच्या भुरग्यांक तुमी म्हज्या भुरग्यांक पवित्रपणान जियेचे देवाक मेसोवन जियेचे म्हूण तुमी मागण्याक धाडल्यार हात वयर करना मागल्यार जियोंक हें कितें म्हणल्यार लोक फोटी मारना आसा आनी हें म्हाका कळ्ळें की भितर काल जाता म्हळ्यार हो जेजू तुज्या भितर आयल्यार तो कोण पवित्र गी हो पवित्र जेजू तुज्या भितर आयल्यार तूं खान जाताय म्हळ्यार पवित्र जाताय आनी तुजें जिवीत पवित्रपणाचें जाता तूं देवाक मेसोवन तूं जियेताय कित्याक म्हळ्यार देवाक मेसवल्लो एकलो मात्र तो जेजू आनी हो तुजे भितर येता कसो येता एकच भवार्था मरिफात देवाच्या उतरां मरिफात मात्र हें म्हाका कळ्ळें आनी रात आनी दीस म्हणले बरी हांवें देवाचें उतार ध्यान करून सुरू केलें सदांनीच दनपारां सांजेर सकाळीं रात आनी दीस म्हणले बरी नियाळ करतना म्हाका एक स्पश्ट कळ्ळें की ह्या एक देवाच्या उतरां मरिफात मात्र आनी जेजूक हांव कितलें चड हांव जाणा जाता तेंत जावन आसा सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कालें गोत्ता न्हय हें तुमकां कोणा सक्त्यांक जायचें की सस्नीक जिवीत ए तुका जाय गो सस्नीक जिवी जाय म्हूण सस्नीक जिवी जायचें जाल्यार कितें गरजेचें म्हळ्यार आनी हांगा थंय धांवनाकात जेजूक जाणा जायचें तुमी कालें जेजूक जाणा जावचें सस्नीक जिवीत कोणाक जायचें जाल्यार सस्नीक जिवीत तुवें आनी हांवें एकच करीचें देवा बापाक आनी ताणें हांगा कोणा धाडलां पळय जेजू क्रिस्ता जुवांवचो 17 अध्याय 3 वाक्य तें सासनीक जिवीत तें सासनीक जिवीत हें तुका एकल्यास खऱ्या देवाक तुका एकल्यास खऱ्या देवाक तुवें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें जावन आसा सासनीक जिवीत जर तर तुवें जेजू क्रिस्ताक तूं जाणा जायना जाल्यार हांगा देवाचें आमी चेंज करूं जायना जायते कोणाय आमी येवन चेंज करूं जायना कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलां आनी हें हांवें जाणा जावंक सुरू केलें कशें जाणा जावचें देवाच्या उतरां मरी फात्र मात्र खंडीत आज आमचे मोदे ब्रदर उलयतात खंडीत आमी सगळ्यांनी सासनीक जिवीत आसाचे अळे सासनीक जिवीत कोणाक जाणा जातात पळय ते कालें करतात गोत्ता की ही बरी खबर परगट करतात आज ह्या घरा मुखांतर ह्या घरच्या कुटुंबाच्यांनी तुमी सगळ्यांनी तांचो मोग पळया कित्याक म्हळ्यार तांचो मोग न्ही भितर आशिल्लो पवित्रोत्म कालें करता म्हळ्यार पुश करता कोणा थंय पवित्रोत्म आसा
ती काले करतात म्हळ्यार सोम्या सशीन आपूण व्हरतात. कोणा थंय पवित्रत म्हणा ती खंय आपूण व्हरतात संवसाराक बाराक आपूण व्हरतात. हांच्या कुटुंबाचो एक मोग सक्टांनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी आमी बरो आतां फ्रेंड्स हांगा बरो मस्तुतान आयल्यात तांणी सक्टांनी सासणीक जिवी जोडी जाय. कितलें बरें. कोणी आसात गे असले मेळटात गी खंय मेळटात गी तुमकां. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हज्या फ्रेंड्साच्यांनी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हण कोणी मेळटात गी. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो हें म्हाका त्या दीस फावो जालें. देखून आज ह्या कुटुंबाक फावो जालां. देखून तांची एक आशा म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सक्टांनी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हण. देखून खंडीत आतां सासणीक जिविताची उतरां देव आमकां फावो करता. आमेन.